कितल्या तुमचें नाव कशें? माझे नाव सुदेश शेटमांद्रेकर. हां भाई सांग कितें जालें इश्यू म्हणटा तो? इश्यू म्हटल्यार अंदू पावस चड पडलो म्हळ्यार साधारण तुका सांगता आमी शेत ज्या मेरेन करता साधारण 35 वर्सां तरी इतलो पावस केन्नाच कंटिन्युअसली पडोंक नासलो आनी अशी शेताची हानी केन्नाच जावंक ना. ही फर्स्ट टायम फाटल्या 30-35 वर्सां पयलीं त्याच्या पयलीं पासून सुद्दां इतली हानी केन्नाच जावंक ना. फर्स्ट टायम आनी हो सगळ्यांक फटको बसलेलो आहा. साधारण 40 शेतकरी आहात, तेंचे अर्धे अदीक शेत एक कुसोन गेलां. फक्त पयलीं ह्या वर्सा बरे पैकी लागून येयल्ले ते शेतकरी खोशी आसलो, पूण आतां कितें जालां पावसाक लागून सगळें कुसोन गेलां. आनी ते जावचें ना सारकें चिंतलेलें सामकें हें जालां, रेबो जाला तेजो. म्हणजे खंय तरी ताका मातसो जीव हाडलो जाता, पण हे जावचें ना. हे जावचें ना. तुमची मागणी कितें आसा? आमचे मागणी काय भरपाय करून देवपाची ना तुमी. ओके. अंदाज कितले लुकसाण जाले आसतले? अंदाजे आतां ते 40 शेतकरी त्या हिशोबान करून तशी जाता, खूब जाता ती तशी. एक्सपर्ट लोक कोण आहात तेंच्यांनी तो रिपोर्ट दिवपाचो ना. एका शेता मागीर बाबा कितले हें करता भात पिकता तेजी वचून साधारण वर्साक खर्च जो येता एका शेतकऱ्याक एका शेता फाटल्यान तेचो 50% तरी तांकां नुकसाण जाल्लें आहा. 50% सारकें. म्हणजे जर एकट्याक 20,000 खर्च येता जाल्यार 10,000 तेंची नुकसाण जाल्ली आहा. खर्च पिकाची नुकसाण म्हणजे भरपाय नव्हती, ही खर्चाची पेरलेली. आई तुमचे कितले आसा काय शेती? आमचे हय आहा, वयर आहा. आसा. तो आमकां 10 खाणे पिकता. ओके. 2 वरे मरे 10 जास्त जातालो मरे. आतां पिड्ड्यार जाला तर 10 क्विंटल मार बसतलो. ओके. तुम्ही हांगा पावल्यात, शेतकऱ्यांची कितें डिमांड आनी कितें इश्यू? इश्यूज म्हणजे तुम्ही आता बघल्याच आसतले, सगळ्यात पाणी भरलं आणि सगळं त्यात सगळं पिड्ड्यार जाता. आयज खंय तर तांकां तेंची जी आयज तेंच्यांनी मेहनत घेतलेली आसा, आयज जितले तेंच्यांनी कितें खर्च करून हे आतां शेत उबें केलां त्या बद्दल तांकां कितें तरी मोबदलो मेळपाक जाय तांकां. आयज हांव मागणी करता आमच्या पंचायतीक, म्हणजे आमच्या सरपंचाक, की तेंच्यांनी खंय तरी तांकां सपोर्ट करपाचो, हेल्प करपाचें आमच्या पंचायतीच्या मार्फत आनी तांकां कितें तरी मोबदलो दिवपाचो. तुमचें नाव कशें? म्हाजें पद्मराम मांद्रेकर. कितें इश्यू शेतकऱ्यांक कितें शेतान पाणी बीन येयलें म्हणून? हय, सतत पावस पडल्या कारणान जवळ जवळ 8-15 दीस शेतान पाणी उरलां आनी ते कुसलां. म्हणजे जो रोव येयलो पळय लागून तो पाणयाच्या पोंदा उरलो आनी त्या लागून कुसला. आतां हें दिसता सगळें पडींग आहा ती. ओके. कितले जाणांच्या शेती अंदाज? जवळ जवळ हे सायडीन जातली 25 जाणांची. त्या पुढे आहा ते म्हणजे तुकड्यांनी थंय आहा, जे उंचावटे आहा थंय सारकें लागान येयल्लो. 40 This is how you point out whether you can tell the contractor, see, you cannot pick it up and take it.